देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएका देवाक महिमा. सर पदवेदारा बापा, तुझे एकल्याच पुता जेजू क्रिस्त मारिपात बापाची वळख तुवें म्हाका आनी ह्या तुज्या भुरग्यांक तुवें दिल्ल्या खातीर सर्वेस्परा हांव तुका काळज जाणता अर्गां दिता. वय बापा, परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय. तुज्या पांयां रावून तुजें उतर आयकोवचें तें वर्तें भाग आज तुवें आमकां दिलाय. वर्त्या मोगान तुज्या पांयां रावूंक, वर्त्या मोगान तुजें थंय येवंक आनी कालत्यापणान तुजें उतर स्विकार करूंक तुवें आमकां फावो केलाय. सम्या ह्या पासो तुका अर्गां दिता. सर पदवीदार देव जावन आसाय. आमकां हर एका वेळार राखसो तो गवळी तूं जावन आसाय. तुज्या हिंडाक पोसो तूं जावन आसाय. वय सोम्या, आमी तुज्या हिंडाच्यो शेळयो आमी शिंपोवन गेल्यार सोम्या तुजे थंय आयिल्ल्याक तूं आमकां पटलोवन धरताय. खंयची एका शेळयेक तूं तुजे तान पयस वचूंक सोडिनाय. तूं अशें नाय बगार आमी तुजे थंय येवंक तूं आशेताय. वय सोम्या, आज तुजे थंय आयिल्ल्या वरवीं सोम्या तुजें उतर स्विकार केल्ल्या वरवीं सोम्या आज आमी जिवीत जोडून आसा. वय सोम्या, तुवें तें जिवीत बसयलाय. कोणें म्हजें उतर स्विकार केलां, कोणें जेजूक स्विकार केलां, ताचें उतर आपल्या काळजान दवरलां, ती खंडी जिवीत जोडटा म्हूण तुवें सांगलाय. ह्या पासो सोम्या तुका अर्गां दिता आसतना वय सोम्या परत तुज्या पांयां तळा बसून तुजें उतर आयकोन आनीकी सतांत आमकां तूं घट कर. कित्याक तुजें उतर जावन आसा सत, जेजू जावन आसा सत आनी तें सत आयकोवंक तूं आमकां फावो कर. ह्या हॉलाच्या उजव्या दाव्या मुखल्या फाटल्यान तुजें उतर आयकोवंक कसली अडकळ येना जावच्याक सोम्या तुवें बसयलो तो पवित्र मजतदार पाराक्लीत परत आमचे थंय तूं धाड आनी आमकां सुरक्षीत रितीन तुजें उतर आयकोवंक तूं आमकां कृपा दी. हें मागणें करता बापा तुजे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. आपणाक सत मानलेल्या जुदेवांक जेजून म्हळें, म्हज्या उतरांक तुमी काल जावन सलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शिश्य जातल्यात. सत तुमी जाणा जातल्यात आनी सत तुमकां सुडका दितलें. सत तुमी जाणा जातल्यात आनी सत तुमकां सुडका दितलें. सत जाणा जावंक खालत्यापणान जेजूचे उतर आयकोवंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यांनो, सदांनी सोम्या गीत तुजें गाता, जिणी सर मोजी तुका अर्पिता. म्हाका तो आयकताय, म्हजे लागीं उलयताय, म्हजे संगी जेजू तूं समकताय. म्हाका तो आयकताय, म्हजे लागीं उलयताय, म्हजे संगी जेजू तूं समकताय. सगळ्या म्हज्या काळजान तुका सोम्या गायता, तुजो मातमो करूंक पेसाडता. कित्याक तुवें म्हाका तुजोच करून घेतलाय, आवयच्या कोशव्यातान तुवें विसलाय. सदांनी सोम्या गीत तुजें गाता, जिणी सर मोजी तुका अर्पिता. म्हाका तो आयकताय, म्हजे लागीं उलयताय, म्हजे संगी जेजू तो समकताय. म्हाका तो आयकताय, म्हजे लागीं उलयताय, म्हजे संगी जेजू तो समकताय. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाच्या भावानो आनी भयण्यांनो, आज जेजू आमचे लागीं उलोवंक आशेता. आज जेजू आमचे लागीं उलोवंक आशेता तर आमी कितें करूंक जाय?
आमी ताचे उतर आयकोंक जाय म्हणजे जेजूचे उतर तुवें आनी हांवें हर एकल्यानी जेजूचे उतर आयकल्यार तुमी 7 जाणां जातल्यात आनी 7 तुमकां सुटका दितले. जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 8 ओळ 32 वास. जॉन चॅप्टर 8:32. तुम्ही 7 जाणां जातल्या तुम्ही 7 जाणां जातल्यात आणि 7 तुमकां सुटका आणि दितले. 7 तुमकां सुटका दितले. कोण सुटका दितले? जायते फावटी आमी फादर जेरी मुखांत हें उतर आयकलां. तुम्ही 7 जाणां जातल्यात आणि 7 तुमकां सुटका दितले. निजायकी मगाच्या भावा भयणीनो हें उतर म्हणजे जेजूचें उतर 7 तुम्ही स्वीकार केला तर खंडीत आमकां 7 कोण सुटका दिता? आमकां सुटका दिता 7 म्हळ्यार जेजू आमकां सुटका दिता. आमकां सुटका मेळ्ळ्या की कोणें जेजूक स्वीकार केला, कोणें जेजूचें उतर स्वीकार केला तांकां खंडीत सुटका आसा. कोणें जेजूचें उतर कोणें स्वीकार करूना, जेजूच्या उतरांचेर कोणें डावट म्हणजे दुबाव दवरला तर ती देदेस्पर आसात मोगाच्या भावा आनी भयणी. पूण आमी जेजूचें उतर आयकोंक जाय. पूण जेजूचें उतर आयकल्या उपरांत जेजू आमकां अशें म्हणटा, अशें विचारतलो तूं खंय आसुल्लोय अशें केदींच विचारचो ना. हांव आनी तूं खंय आसल्या, खंयच्या परिस्थितीन आसल्या, खंयच्या जाग्यार आसल्या म्हूण जेजू तुका विचारचो ना. पूण तूं खंय आसाय ह्या वेळार म्हूण तुका जेजू विचारतलो आनी त्या वेळार तूं कितें जाप दिवंक शकतलोय. तूं खंय आसुल्लोय, खंयच्या परिस्थितीत आसुल्लोय, खंयच्या पथकांत आसुल्लोय, खंयच्या मेळापणांत आसुल्लोय, खंयच्या त्या वायटान तूं आसुल्लोय म्हूण जेजू तुका विचारचो ना. बगार ह्या वेळार तुका म्हाका जेजू विचारतलो आतां तूं खंय आसाय, आतां तूं खंय आसाय. आनी ह्या वेळार जर तर मोगाच्या भावा भयणीनो हांव आनी तूं जेजू थंय आसा तर आमी धैर्यान सांगतले हांव जेजू विचारल्या वेळार सोम्या हांव तुज्या पांयां तळा बसोन आसा. सोम्या हांव तुजें उतर आयकोन आसा. तुजें उतर 7 म्हूण हांव स्वीकार करता आनी 7 म्हणटा आनी ह्या खातीर सदांच हांव गितां गाता. तुज्या मोगांत हांव जियेता म्हूण आमी सांगूंक शकतले हांव. आनी हेंच पयल्या मनशाक देवान रचल्या मनशाक म्हणजे आदामाक देवान विचारले. तूं खंय आसुल्लोय म्हूण विचारूंक ना, खंय आसुल्लोय म्हूण विचारूंक ना. पूण हांवें आपयताना तूं खंय आसाय म्हूण आदामाक पयल्या मनशाक देवान रचल्या मनशाक देव विचारता. आयकुया उत्पत्ती पुस्तक अवस्वर 3 ओळ 9-11. पळया सर्वेस्पर देव आपयताना जर तर बापाचें उतर म्हणजे सर्वेस्परा देवान सांगले आमी स्वीकार केला जाल्यार आमी धैर्यान जाप दिवंक शकतले हांव. ना तर आमी भियेतले हांव, आमी लजेक पडटले हांव. वास सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो. सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारले तूं खंय आसाय, तूं खंय आसाय. परत वाचती वळ. सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारले तूं खंय आसाय. ताणे जाप दिली. दादलो म्हणजे आदाम जाप दिता. तूं बागेन चलताना तुजो आवाज हांवें आयकलो. पळयानी गी तुजो आवाज, तूं चलता आसतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आसलो देखून हांव भियेलो. पळयानी गी भियेलो मोगाच्या भावा भयणीनो. आदाम भियेलो कित्याक आदामान 7 कितें आसा तें कुशीक दवरले आनी फोटो स्वीकार केले. देवान सांगले ताणें आयकोंक ना. मनशान म्हणजे कितेंय ताका येवेन सांगले तो आयकोंक गेलो. देखून तो
लजेलो. जर तर आज आम्ही जेजूचे उतर ऐकून जेजूचे उतर सांडून हेरांचे ऐकता तर आम्ही लजेक पडतेल्या मात्र नाही, आम्ही या देवाच्या आश्रयातावन सदांखाल नासतेल्या. चिंतून पळे भावा, चिंतून पळे बहिणी, खंयसर तावन आम्ही आयिल्ल्या, खंय तावन आम्ही आयिल्ल्या आणि खंयसर आम्ही वचून पावुल्ल्या. आणि आज देवाचे उतर सांडून जेजूचे उतर ऐकून जर जेजूच्या उतरांचे दुबावता तर कशें आदाव लजेलो आमकांय लजेवंक पडटले. आणि मुखार आणि लिपलो. देवान ताका सवाल केले, देवान ताका सवाल केले, तू विणगो आसाय म्हूण तुका कोणे सांगले? पळे आनी ते धर्मसर तो विणगो आसुल्लो ताका खबर नासली, ताका चिंता पायिल्ली तो कसो आसुल्लो, कित्याक सुख संतोषान तो आसुल्लो. मोगाच्या भावा भयणीनो, जर अशेंच आमी जर तर जेजूच्या उतरा काल जेजून कितें सांगला, जेजून येवच्या पयले प्रवाद्यांनी कितें सांगला ते आमकां गरजेचें न्हय, पूण जेजू आयल्या मुखार हे सगळें ताणें बदलला. आनी जेजून कितें सांगला तें आयकूंक ताणें आमकां सांगला. मोगाच्या भावा भयणी, जेजू कितें सांगता तें आयकूंक आमकां चड आनी चड गरज आसा. कित्याक जेजू येवच्या पयले जायते प्रवादी ह्याच जेजू विशयां उलयले, लोकांक समजावना, लोकांक कळीत जावना. देखून जेजू खुद्द आयलो आनी आयल्या मागीर कितें पयलें केल्लें तें सगळें जेजून काडलें. आनी जेजून कितें सांगलें ह्या फुडा तो कितें सांगता तें खरा म्हूण मोरयेन सांगल्या भशेनच जेजून आमकां जेजूची वाट ताणें दाखोवन दिली. आनी कोण जेजूचे उतर स्विकार करता तो लजेक पडना. कोण जेजूचे उतर सांडून मनशांचे उतर धरल्यार खंडीत लजेक पडताच, लजेक पडता. पूण आज आमी बागी, आमी कितलीं जाणां हांगासर आसा जेजूचे उतर आयकता, जेजूचे उतर सत म्हूण स्विकार करता तर मात्र आमी बागी. आनी मुखार हांवें आडवरलेल्या रुखाचे फळ तुवें केलें कितें? तुवें केलें कितें? दादल्यान जाप दिली, तुवें म्हजी संगातीन करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचे फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. पळया न्ही स्त्रियेचें आयकलें न्ही. जर ह्याच प्रमाणे आमी हेरांचें आयकता तर आज म्हाका कोणें सांगलें, आज म्हाका ह्या जिवितांत कोणें आपूण हाडलें? जायते फावटी तुमकां सांगलां म्हाका पाद्रबान आपूण हाडूंक ना, जरी पाद्रबान म्हाका गेजेन सापोवंक ना. जर अशें तुमच्या मतींत काय आसा तर खाण सोडा. मोगाच्या भावा भयणीनो, आज हे उतर म्हाका जेजून दिले, तांच्या मुखार जेजू उलयल्लो हे उतर धरा आनी जेजूचे उतर कितें म्हूण हांवें स्विकार केलें आनी ह्या सतत हांव जियेवन आसा. कोण तो म्हाका ह्या सततान पयस करूंक शकत? सगळो संवसार म्हज्या मुखार तुमी उबा रावा आनी सांगा पळया म्हाका म्हज्या जेजूतान पयस साध्य आसा गी? कित्याक ना? म्हजी फाळां म्हज्या जेजूच्या उतरांचेर हांवें रंबयल्यांत, नाही खंयच्या रव्यार या खंयच्या पाजेर न्हय. मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजूच्या उतरांचेर हांवें रोमन दवरल्यांत. कोण तो म्हाका म्हज्या जेजूच्या उतरांतल्यान पयस करूंक शकत? तुजें व्हॉट्सअप घे, तुजें फेसबुक घे, तुजी कॉल फोनां घे. मनीस फोनां करने, व्हॉट्सअप करने, फेसबुकार बेश्टयता न्ही गी. धैर्य आसा तर म्हज्या मुखार येवन उलया. कित्याक आज हांव धैर्यान सांगता, म्हजी पाळां म्हज्या जिवंत जेजूचेर ताच्या उतरांचेर हांवें कोंसून दवरल्यांत. म्हज्या जेजूचेर हांवें कंसयल्यान. तुमी हर एकल्यानी उतर जेजूचेर कंसया, जेजूच्या उतरांचेर बांदून हाडा. नाही संवसाराच्या मनशांचेर. मोगाच्या भावा भयणीनो, संवसाराच्या मनशांनी जेजूच्या उतरांचेरच जिवीत बांदून हाडचे म्हूण बाप कुशी व्हरता. हर एक मनशान म्हजे उतर स्वीकार करीचे. सत तुम्ही जाणा जायचे. देखून जुवाव आयिल्लो, जुवावा फाटल्यान जेजू आयलो, तरीक जेजूचे उतर त्या लोकांनी स्वीकार करूंक ना. आजच्या संवसारांत यंत जाता. पूण कोणे त्या काळार जेजूचे उतर स्वीकार केला ती जेजूच्या एकवटांत आसात. आनी ह्या संवसारांत आज जिवंत आशिल्ली जेजूचे उतर स्वीकार करतात तर जेजूच्या एकवटांत
खऱ्यांच भागीदार जातात. आणि थंयसर आमी आयकुया उत्पत्ती 3:15-17 म्हणसर मनशाक म्हणजे आदामाक येदेनाच्या बागेंत कित्याक दवरलो. जर आज तुका आनी म्हाका सर्वेस्पराच्या उतर आयकल्ल्याक आमकां जेजूच्या एकवटान कित्याक दवरला. कित्याक आज म्हाका जेजूच्या एकवटान दवरला आनी जेजूक वळखल्या तुमकां म्हणजे ह्या भावा भयण्या सांगता जेजूच्या एकवटान कित्याक म्हाका घट केला. जाणांगी देवाचें उतर कितें सांगता आमी जागृतेन सत्रायेन आमी आयकुया. उत्पत्ती 2:15-17 वाच पहिले. सर्वेस्परा देवान सर्वेस्परा देवाने मनशाक एदेनाचे बागेन ती वसोंक आनी मनशाक येदेनाच्या बागेंत ती वसोंक आनी सांबाळूंक दवरलो. आनी सांबाळूंक दवरलो. देवान आदामाक येदेनाची बाग म्हळ्यार कितें ते पवित्रपण देवाचे राज म्हण येत ते वसोंक. वसोंक म्हणजे कशें वसोंक तातूंत 2 अर्थ आसात. वसोंक न्ही तें चिंतून जायतो लोक गेला पूण आज हांव आनी हांगा आसले आमी बागी तांकां कितें आयकलें वसोंक. वसोंक आनी सांबाळूंक. वाच. आनी मनशाक सर्वेस्परा देवान फरमायले हें फरमायिल्लें बागेंतल्या रुखाची फळां तुवें खावयेत पूण बऱ्या वायटाची समजणी दिता त्या रुखाचे फळ मात्र तुवें खावंक नजो. पळयानी हें सांगलें बऱ्या वायटाचें समजणी दिता थंय आपणूक वचनाकात. पूण थंयसर कितें जालें ते केल्ल्या दिसा तूं खरेंच मरतलोय. पळय देवान बसयल्लें न्ही सांगलें न्ही सांगलें जाल्यार तांणी आयकूना. येवेन सांगलें म्हणून पाताक आदारलें. आनी सर्वेस्पर देव म्हणालो मनशान एकसुरो आसचें बरें न्हय. हांव तुका फावो तसली सांगातीन करून दितलो. आनी सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेतावन मनजाती आनी अंतराळाची सुकणी केली. पुरो पळयानी थंयसर एकच उद्देश सर्वेस्पर देव मनशाक येदेनाच्या बागेंत दवरता कित्याक वसोंक आनी सांबाळूंक. मोगाच्या भावा भयणीनो आमच्या जिवितांत साबार फावटी असलीं घडितां जातात. आज आमी हेंच उतर आमचें घाण घेया. जर जेजून म्हणजे सर्वेस्परा देवान तुका आनी म्हाका कित्याक ह्या संवसारांत दवरला. जायते फावटी अवकाश मेळटा एक धाकलो संवसारी रितीन कित्याक आमकां समजोवच्या खातीर. आमच्याच फ्लॅटांत बिल्डिंगांत मिटींग आशिल्लें. सुमार 2-3 तातूंत एक वॉचमॅन आसा. सुमार 2 वर्सां तावन चर्चे जाता. वॉचमॅनाक खाडीजे जायते फावटी अशें जाता. जाल्यार थोडे 1-2 म्हणटात उरले म्हणटा आसोंदी. पोर मिटींग आशिल्लें अशें जालें आनी कोण त्या असो कितें म्हणटा सोसायटीचो अध्यक्ष आसा ताका सगळ्या जाणांची कर्तुवां. पूण ताणें आपयलें आयलो प्रस्तावीत वस्त आशिल्लो चेंज करच्या विशयान वॉचमॅन. आनी ताणें इतलीं बरीं उतरां ताका सांगलीं. आळे तुजे कितें अभिप्राय. तो म्हणटा ना हांव वेतां. कित्याक वेताय. ना म्हाका कितें प्रॉब्लेम ना कांय प्रॉब्लेम ना हांव येतां. आनी ताणें सांगलें तूं कित्याक वेताय म्हूण म्हाका खबर आसा हांवें आयकलां पूण तुज्या तोंडान तूं सांगशी जाल्यार कितेंय सळवणें जालां जाल्यार आमी एकामेका सुदारसिया एकामेका सांबाळया. आनी तुका कितेंय नश जाल्यार ह्या कोणाक कितें आमी एकामेका तें वळखून ह्या फुडें आमी समाधानान बऱ्या तरान चलया. आनी तेंय तुका सांबाळ 18,000 उणो जाता जाल्यार आनीक 2,000 सांबाळ चड करन तुका रावंचो अवकाश हांव कर दितां. कितेंय जालां सांग. ना म्हाका कांय ना हांव चलतां हांव दुसऱ्या कडेन वेतां. मोगाच्या भावा भयणीनो आमी अशेंच ह्या आत्मीक जिवितांत अशें आमच्या जिवितांत घडटा. कोणेय सांगल्यार कितेंय सांगल्यार आमी खुशी वरिना. ना हांव येतां म्हाका बरें मेळटा. अच्छा की बरें मेळटा वय पूण बरें मेळटा जाल्यार मोगाच्या बाबा तूं कित्याक वताय.
तुका सांबाळ 2000 तरी म्हाका 2000 चड मेळटा तुका हांगा आमी 2000 दिता न्ही गी म्हळें पूण मोनांत कितें केलां ताणें ताच्या खरण्यांनी कितें केलां थंयसर घात केला आतां हो घात केल्लो मुखार कसो दाखयतलो मुखार तो घात तो मुखार दाखयल्यार ताका लज बगता घेना लजे खातीर घात केला सांगूंक नाका जर म्हजे तसलो जाल्यार सोडता की लज न्ही मर्याद नासतना सक्कळा मुखार व्हडल्यान सांगतो आसलो हांवें सांगलें चिंतलें मनान हांव जाल्यार व्हडल्यान सांगतो आसलो आनी सांगल्या क्षणा कितें जातलें सगळें बरें जातलें वय की न्ही त्याच प्रमाणे मोगाच्या भावा भयणीनो सर्वेस्परा थंय जेजू थंय आमी जियेत आसतना असलो मानवभाव आमकां आसूंक जाय कितेंय जाता आमी वळखल्या जाल्यार देव आमकां सोडिना वसोंक सोडिना जेजूच्या कृपेतान जेजूतान आमकां पयस वसोंक तो सोडिना आनी कोणाकच जेजूतान पयस वसोंक तो आशेना मनीस कितें करता मनशान सांगलें म्हणून मनशा फाटल्यान वचूंक पळयता बगार आमी खरें देवाची म्हणली जेजूची भुरगीं म्हणल्यानी जेजूचें उतर आयकून जेजू फाटल्यान वेचें आनी हें आमकां धदोसकाय हाडटा आनी जेजू थंय भावार्थ आनिकी सडयता उत्पत्ती पुस्तक अवस्वर 3:17 तावन 19 नुसार वाच उत्पत्ती पुस्तक अवस्वर 3:17 तावन 19 दादल्याक ताणें म्हळें तुजे स्त्रियेचें उतर आयकून पळया निंगी स्त्रियेचें उतर आयकून हांवें आडवरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें देखून तुका लागून भुंयचेर शिराप पडूं पळया निंगी कित्याक बसत दुसऱ्यांचें निंगी आमी अशेंत करता निंगी आमी करता कशें पूण जायतीं करता देखून सांगचें केदाळे दुसऱ्यांचें उतर आयकल्यार पावना आयकून तें आमी तर्जूम करूंक जाय आनी तें उतर जेजूचें उतर आमी आयकूंक जाय आयकल्यार मात आमकां समजता नाल्यार समजना हो वय निंगी तशें निंगी अशें निंगी मागीर आमी निराशी जाता मोगाच्या भावा भयणो जेजूचें उतर आमकां निराशी जायना निराश जाल्ल्यांक जेजू ताचें उतर दिवन आमकां धैर्यादी करता तुमच्या मुखार हांव दाखलो मात्र हांव निराश आसलो वय आज कोणें म्हाका धैर्यादी केला जेजूच्या उतरान म्हाका धैर्यादी केला शिवाय आनी कितेंच ना मोगाच्या भावा भयणीनो जर एक सेवक तुका जेजूचें उतर मुखार दवरता तर तूं आनी कडेन वचून कितें तूं करूंक आशेताय आमी हांगा तर तुमकां कितें दिता तुमकां खंयचें आमी दाखोवन दिता आज तुमच्या मुखार एक साक्ष जावन उबा आसा जाल्यार एका पातकांत मेळ्यांत दुकराच्या गुडांत लोळुल्लो हांव आज तुमच्या मुखार उबे रावन आज तुमकां कितें दाखयता तुमकां त्या परत त्या मेळ्याक वचून दाखयता की ह्या मेळ्यांतल्यान म्हाका एक जिवीत दिलां तुमी जेजूचें उतर आयकचें जेजूचें उतर सत मानिचें आनी सत मानल्या वरवीं तुमचें जिवीत बदलतलें म्हणलो एक संदेश तुमकां दिता वय की न्ही ते कोणा मुखांतर जेजू मुखांतर आमकां जेजू मुखांतर एक धैर्य जेजू मुखांतर संतोष आनी जेजूक वळखली जेजूचें उतर आयकल्ली आनी जेजू थंय आशिल्लीं कशें ह्या मिनाबायन आज सकाळीं मागणें केलें आज हें धैर्य मोगाच्या भावा भयणीनो आमी कुडीच्या धैर्यांत नांव मोगाच्या भावा भयणीनो हांव कुडीचें धैर्य काडून ना बागर आत्मीक म्हणजे जेजू म्हजे थंय आसा आनी जेजू म्हाका सांबाळटा हर एका वेळार ताचें उतर म्हाका धैर्य दिता हें उतर घाणिवन हांव धैर्यादीक आसा देखून जेजूचें उतर आमकां सोलवंक न्ही लजे घालूंक न्ही बागर लज येता न्हू संतोष उत्थान जेजूक प्रगट करूं आनी खरें जेजूचें उतर तूं स्विकार करता वय तर भावार्थ तुजे थंय आसा तर कोणा मुखार तूं लजे नाय भिये नाय खंयच्याय परिस्थितींत वास सगळ्या तुज्या जिवितान कश्टा वावटीन भुंय वसोन तुजें पोट तूं भरतलोय पळया न्ही जेजूतान पयस गेल्ल्यांक अशेंच जातलें देवा तावन मनीस म्हणजे आदाव पयस सरलो देखून ताका एक कश्ट आनी सोंसीचे पडले आनी ती भुंय तुका कांटे कुंटे उत्पन्न करतली तूं खंय गेल्यार हांगा हांव जेजूक स्विकार करता सांगून आनी कडेन वचून जेजू मेळटा हांगा म्हाका जेजू मेळ्ळा तर हांवें आनी कडेन वचची गरज आसा गी आनी कडेन आमी गेल्यार जेजूक आनीक उंच भायर आमी जेजूक हांगा साक्ष दिवचे की नाका जर आचाकी व्हडलो जेजू म्हाका भायर खंय मेळ्ळो तर हांवें कितें करीचें हांवें येवन जेजूक साक्ष दिवचें
आमी दुस्पाटवचे न्ही पेल्याक जेजू थंय रावोंक आमी पेसाडी जाय आनीकी जेजू थंय कशी वडाची पाळां ताका आनी कितें म्हणटात एक वाल वडाच्या रुखाक एक कली वाल ती बसरीची गी कली एक वाल येता ती आतां सांगूंक कळना म्हाका ती वाल अशी रेवडावंक घाल्यार ती वाल सुटना ताची त्या वालीक उमकळून आमी रुखा वयर सोडटाले हांव पयलें म्हणजे त्या प्रमाणे आमी जेजू थंय खऱ्या जेजू थंय आमी चिडकूंक जाय मोगाच्या भावा भयणीनो आनी मुखार वाच आनी शेतांतलीं झाडां तूं कातलोय धरणींतलो तुका काडुल्लो देखून धरणीक तूं पाटी वससर कपलासो घाम वारोवन तुजें पोट भरतलोय पळ्यानेंगी घाम वारोवन तुवें पोट भरिचें पडटलें जर तर हे देवाच्या बागेंत घाम वारोवंक आसुल्लो गी कित्याक नासुल्लो तो सर्वेस्पराच्या आश्रयांत आसुल्लो जर आमी जेजूच्या आश्रयांत आसाव आमी घाम वारयचे म्हूण गरज पडची ना देवाचे उतर सत मोगाच्या भावा भयणीनो आमी जेजूक सांडून आनी एकाडे वेताव खंडीत जावन आमकां यंस काडटले खांटे तुजे थंय उपजतले खांटेरी फळां जातलीं आज जेजूच्या एकवटांत रावा जेजूचे उतर स्विकार कर खांटे पुरो पयस वेतले खंयचे खांटे आमकां तोपतले कोण सकत तुका आनी म्हाका खांट्याक तोपूंक जेजू आसा तर सक्कळ पयस वता जेजू आसल्या काडे सैतानाक इडेन्स ना मोगाच्या भावा भयणीनो आनी जेजू आसल्या काडे सैतान रावता गिना रावलो गिना पूण सदांच रावलो गी सर सैताना म्हज्या दोळ्या मुकलो सांगूं ना गी जेजू न्हू 3 पटी नाडले वय मू चवथे नाडूंक ताका जालें गी त्याच प्रमाणे जेजूच्या एकवटान आसले नाडटी जाल्यार केदो मुसर थोडे दीस मागीर ताका जेजू मुखार रावंक जायना आनी चलतात भायर देखून आमी निराश जावचे नाका आमच्या मागण्यांत आमचो इतलोच उगडास आसूंक जाय सोम्या जी कोण तुज्या एकवटांत भायर गेल्या तर तूं कशी व्हरताय तर तांकां परत तुज्या एकवटांत हाड बऱ्या गोवळ्याच्या एकवटांत हाड ना तर ती थंय आसूं दीत कित्याक जेजूची म्हणली मात्र जेजूच्या एकवटांत रावतली शिवाय जेजूची न्हय आसली थोडो काल मात जेजूच्या एकवटांत रावतली मागीर ती पयस वयतली पूण सदांकाल देखून तेंकां दार सदा आनी सोम्या गीत तुजें गाता जिणी सर मोजी तुका अर्पिता म्हाका तूं म्हजे लागीं म्हजे संगी जेजू पळया मोगाच्या भावा भयणो सकाळीं ह्या भयणीन हें अशें खंतार गायलें न्ही पूण कितलें अर्था भरीत एक धाकलो जेजू खाण घेवन चलचें म्हळ्यार अशें कोण सकत न्ही कोण तिका जेजूच्या मोगांतल्यान पयस करूंक सकत ह्या आमकां हांगा आशिल्ल्यांक कोणी आसात गी हांगा आमी सगळीं जेजूची मोगाच्या भावा भयणो देखून तांदूच आमी आनी एक उतर आयकुया उत्पत्ती 3:20 आनी 1 20 आनी 3 म्हणसर वास सर्वेस्परा देवान मनशाक आनी ताचे बायलेक सामड्याची मुस्तायकी करून नेसयली वळे आनी उगडास दवरा हें उतर परत वास सर्वेस्परा देवान मनशाक आनी ताचे बायलेक म्हणजे आदाम आनी एवेक सामड्याची मुस्तायकी करून नेसयली कित्याक नेसयली ताणी फाता केले न्ही चिंता पळया ताणी फाता केले न्ही देवा विरोध गेली वय गेली देवान सांगा येदनाच्या बागेंतल्यान भायर घाले पण तर परत तांकां सामड्याची मुस्तायकी कित्याक नेसयली कित्याक नेसयली मोगाच्या भावा भयणीनो फाताक वळखोंक आनी परत ताणी जिणी आपणावंक कोण येन्स जेजू थंय आसोनी पयस सरतात जेजू तांकां राखोन आसा उपरांत सर्वेस्परा देवान म्हळें आबळे मनीस आतां बरें वायट समजून आमचे सारको जाला मनीस बरें वायट समजला आमचे सारको म्हळ्यार कोण बाप पूत पळयतात मनीस आतां आमच्या सारको जाला ते सांगला न्ही देवान मनशाक कसो रचलो आपल्या सारक्या सो न्ही आनी
जिविताच्या रुखाच्या फळाकी तो हात घालीत आणि ते खाऊन सासनाक जियेत हा तशें घडोवंक नजो. तसे करूंक नजो. आजुनी पळयानिंगी कोण देवाचो स्थान मान आपणा कुशी व्हरता हेंच जाता मगाच्या भावा भयणीनो, हेंच जावन आसा. मनीस जेजू वरनी वयर वचून पळयता, जेजूचे उतर सकयल घालता आनी मनशाक मनीस वयर दवरता, त्या दाळ ताका खंडीत सकयल पडचें पडटा, लजेन पडचें पडटा. देखून मगाच्या भावा भयणीनो, या जेजूच्या उतरा वरवीं हांवें आनी तुवें जेजूचो एकवट जोडूंक जाय. खऱ्या जेजूतय, खऱ्या गवळ्यातय, खऱ्या राखणदारातय हांवें आनी तुवें मेट काडूंक जाय. हो संवसार तुका आनी म्हाका वायट दिशेक वडूंक प्रयत्न करतलो, पूण तुजो भावार्थ, म्हजो भावार्थ जेजूचेर दवरलो जाल्यार कोणूच नाश जावचो ना. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 ओळ 7 8 वास. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 ओळ 7 8. एकच देव, एकच देव तो एकलोच समेस्तांचो बाप, तो एकलोच समेस्तांचो बाप, सक्ता प्रास तो व्हरतो, सक्ता प्रास तो व्हरतो, तो सर्वा मुखांत्र वावुरता, तो सर्वा मुखांत्र वावुरता. एकल्या मुखांत्र, एकल्या मुखांत्र न्ही. तर सर्व मुखांत्र म्हळ्यार कोण? तित्तू वळ परत वाच. तो सर्व मुखांत्र, तो सर्वा मुखांत्र वावुरता, तो सर्व मुखांत्र वावुरता आनी समेस्तां तेंची येता. कळ्ळें गी? तर आमी सांगूंक जाता की देव कोणा तेंची येता? सर्व मुखांत्र समेस्ता थंय देव जियेता. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, समेस्तांनी जेजूच्या हाताखाल आसचें चड गरज. जेजूच्या हाताखाल तूं आनी हांव आसां तर मात्र तुजे थंय म्हजे थंय देव जियेता. तुजे तावन म्हजे तावन सोम्याचें काम जाता. आमी जेजूच्या हाताखाल, बऱ्या गवळ्याच्या हाताखाल आमी आसूंक जाय. आनी मुखार तरी पूण आमचे मदल्या हर एकल्याक क्रिस्तान दिल्ल्या मापान देवाच्या विशिष्ट देण्यांचो वांटो लाभला. पवित्र पुस्तक म्हणटा, पवित्र पुस्तक म्हणटा, तो उंच सोडलो तेदना, वळ्यानिंगी तो उंच सोडलो तेदना ताणे आपल्या जैताच्या परिवारांत, ताणे आपल्या जैताच्या परिवारांत कैद्यांक वेले, बऱ्यांक वेले, कैद्यांक वेले, सत्यवंतांक वेले, कैद्यांक वेले. परत वास. तो उंच सोडलो तो तेदना, उंच सोडलो तेदना ताणे आपल्या जैताच्या परिवारांत कैद्यांक वेले. न्ही. पळया मोगाच्या भावा भयण, कैद्यांक वेले. कित्याक कैद्यांक वेले? कैदी म्हळ्यार कोण? फातकी न्ही. कितें खुनी केल्ले, अन्याय केल्ले, खोटे आदारले, हे जावन आसात कैदी. कैद्यांक म्हळ्यार जैलांत कोणा घालतात? बरें केल्ल्यांक घालतात की? बरें केल्ल्यांक घाला न्ही, घालतात, पूण सडाव जावन खोटें केल्ल्यांक घालचें. पूण जेजूच्या जैतेवंत प्रवेशांत कैद्यांक वेले म्हणटा देवाचें उतर. म्हणजे एक कैदी जाल्यार तुका अवकाश आसा, म्हाकाय अवकाश आसा म्हणल्यार उद्देशान. मनीस कितें करता? मनीस सोणवेता आनी गुंड मनशांच्या त्या कितें म्हणटात चिंतनांनी बुडोवन वेता. पूण जेन्ना तुजें मन चंचल जालें, तेन्ना कंतार आसा न्ही, चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसतलो पोंत पर्यान. पळया मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी कंगाल जाता, चंचल जाता, पूण आमी मेळ्ळी जाल्यार, आमी वायट केलां जाल्यार अवकाश आसा परत जेजू ससी येवंक. तातूंत 11 मुखार वास. 16 मुसर. ताणे लोकांक देणी दिली, पळय लोकांक देणी दिली. थोड्यांक दमदूत जावचें, थोड्यांक धर्म जावचें, थोड्यांक प्रवादी जावचें, थोड्यांक प्रवादी जावचें, थोड्यांक सुवार्तेगार जावचें, थोड्यांक सुवार्तेगार जावचें, थोड्यांक सभांचे गवळी, थोड्यांक साबा सोलोवचे गवळी जावचें, आनी शिक्षक जावचे देणे. आनी शिक्षक जावचें देणे. देवाच्या लोकांक क्रिस्ताची कूड
बांदून हाडचे सेवेक मणियारपण दिवचो ताचो शेवट. पळय आनी वो सगळो शेवट कित्याक जावन आसा? जेजू क्रिस्ता थंय ताच्या मणियारपणांत भागीदार जावच्या खातीर वो जावन आसा तसोच बापाचो शेवट मोगाच्या भावा भयणीनो. जेजू क्रिस्ताची कूड बांदचें काम आमी करीत जाय. एफेसकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 5:30 वास. आमी ताचे कुडीचे आमी हर एकले ताच्या कुडीचे सांदे मोगाच्या भावा भयणीनो. तर आज आमी हर एकल्यानी कशें जिवीत जियें जाय, या संवसारांत आमी कशें जियोंक जाय. आमी क्रिस्ताचे सांदे म्हणटल्यांनी कित्याक हें उतर जेजूचें जावन आसा. जेजू म्हणटा आमी क्रिस्ताचे सांदे, ताच्या कुडीचे सांदे. पूण त्या कुडीक आमी लगती जायचे जाल्यार, त्या कुडीक आमी चिडकोन रावचे जाल्यार आमी जेजूचें उतरा शिवाय दुसरें खंयचेंय उतर आमकां जेजूच्या कुडीक एकवटीत करिना. जर आमकां जेजूच्या एकवटांत रावंक जाय, ताच्या कुडीचे सांदे. जर एक आमी घर बांदता, एक फातर दवरता, त्या फातराक फातर लागून रावल्या बरी आमी जेजू थंय रावचे तर आमी जेजूचे सांदे जाल्ल्या शिवाय जायना. जेजूक आमी मध्यस्थ करल्या शिवाय जायना. मनशाक तुमी मध्यस्थ करिनाकात. कोण जेजूची सुवार्ता, कोण जेजूक उबारता, कोण जेजूचे नाव प्रगट करता, तांचे मुखांत जेजूचे कुडीचे सांदे जावंक पळया. आनी त्या दाळा आमकां जिवीत लाभता. आनी मुखार अशें देवाच्या पुतांतय भावार्थ दवरलेले वरवीं आनी ताची गूण जाणवाय जोडलेले वरवीं. कोणा वयर भावार्थ मोगाच्या भावा भयणीनो? कोणाचेर तुजो म्हजो भावार्थ? जेजूचेर भावार्थ दवरल्या वरवीं. संवसारांत जेजूचेर मात्र भावार्थ दवरा म्हणचे थोडे मेळटले, सड्ड जर मेळचे ना. संवसार ताचेरी भावार्थ, आचेरी भावार्थ, थंय इल्लो हांगा इल्लो, उरल्यार मागीर कांय पळया म्हणून. पूण आमचो भावार्थ कोणाचेर? उरल्यारी गेल्यारी, कोण आसल्यारी कोण गेल्यारी. हांवें मस्कत आसतना अशें सांगलें फादराबाक, फादर म्हाका येवंक जाय. आनी अशें सोनवाराची हांगा रिती चलतले न्ही, सुमार 4 वर्सां पयले. तर हांवें एक उतर फादराबाक सांगलें, फादर शुक्राराची रिती दवरा. कित्याक देवाचें उतर म्हाका शुक्राराय आयकूंक जाय. कोण येना जाल्यार व्हडणी हांव आनी म्हजें पतीन खंडीत आसतलें हांव. आनी फादराबान प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, आमेन. मोगाच्या भावा भयण कित्या पासत कोणें सांगलें आयकोन गी? जेजूचें उतर आयकल्ल्या वरवीं. आज तो भावार्थ हांवें जेजूचेर दवरल्या वरवीं मोगाच्या भावा भयणीनो, हांवें मात्र न्ही तुमी जेजूचेर भावार्थ दवरला. देखून तुमी हांगा बसोन आसात. जेजूचेर भावार्थ दवरा आनी कोणाचेर नाका. जेजूच्या उतरांचेर भावार्थ दवरा. आनी मुखार आमी क्रिस्तांतय शेवटी एकवटता. आज हांव क्रिस्तांत एकवटलां तर एकच कारण, या फादर जेरीन म्हाका देवाचें उतर, जेजूचें उतर मुखार दवरल्या वरवीं. जर आनी खंयचेय नियम दवरले जाल्यार, आनी खंयचीय रिती रिवाज म्हज्या मुखार हाडले जाल्यार आज ह्या प्रमाणे जेजूचे उतरांचेर भावार्थ जातो गी? अशें जाल्यार कितले खांटे न्ही. हांवें हाच्या पयले शिकवण्यान सांगलां, तुज्या कश्टा वरवीं तुका जैत आसा. जर ह्या संवसारांत तुका कश्ट येनात, तूं जिवीत आपणावंक शकनाय मोगाच्या भावा भयणी. संवसारांत तुका सूख आसा तर देवाचें राज आमी आपणावंक शकना. बागार देवाच्या वाट्यान, जेजूच्या वाट्यान चलता आसतना, ह्या खऱ्या गवळ्याक आमी सांगाता मेळून चिडकोन रावता आसतना आमकां जायते खांटे खुंटे लागतले. भियेनाकात, कित्याक हांव तुमच्या सांगाता आसा. तुमच्या की चड खांटे काणी म्हणजे ह्या लोकांन म्हजेर मारल्यात, पूण हांवें जैत वेला. कोण म्हणटा? प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कित्याक मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजूक देखून हांवें आनी तुवें खऱ्या गवळ्या सोमेर रावोंक जाय.
खऱ्या गवळ्या सवे जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 10 ओळ 11 वास. हांवें आनी तुवें खऱ्या गवळ्या सवे जावंक जाय. तो जावन आसा जेजू एकलो जावन आसा तो खरो गवळी. हांव बरो गवळी. हांव बरो गवळी, खरो गवळी, तुमकां जिवीत दिवचो गवळी. बरो गवळी बोकऱ्या पासत आपलो जीव दिता. गवळ्या नेंगी आमचे पासत ताणें जीव दिला, बऱ्या गवळ्यान जीव दिला आमच्या पासत. तर आज आमी जीव दिवंक पडल्यार फाटीं सरोंक आसा गी. पूण आमचो जीव विसारचो ना जेजू. आमच्या खातीर ताणें जीव दिला. फादर आपण जायते फावटी ह्या विशयार आमकां उल्लेख केला. जायते सांगतात स्वामी हांव तुज्या खातीर जीव दिवंक पडल्यार हांव तयार आसा म्हणटा न्ही. पूण आमच्या खातीर कोणें जीव दिला? ताणें जीव दिला मोगाच्या भावा भयणीनो. तर आज आमकां इल्ले कश्ट मेळ्ळ्या कितें जालें? आमकां मुखार कितें राखोन आसा? सर्गींचें राज, सर्गींचो आनंद, तो वैभव आमकां राखोन आसा. ह्या बरवशान आमी जियेवन आसा. हांव जियेवन आसा म्हळ्यार कितें चिंतात तुमी? ह्या बरवशान उमाळोन आसा हांव. जेजूचे उतार स्विकार केल्ली ह्या बरवशान आसात. कोणी आसूं दी, कोणी वचूं दीत, पूण सगळ्यांनी आसा जाय जेजूच्या एकवटांत. इजाइया पुस्तक अवस्वर 40 ओळ 11 वास. इजाइया पुस्तक अवस्वर 40 ओळ 11. एका गवळ्या भाशेन, एका गवळ्या भाशेन तो आपल्या हिंडांक सरयता. तो आपल्या हिंडांक सरयता. आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता. आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता. आपल्या हृदया लागीं धरून तांकां तो व्हरता. पळया न्ही कितलो मोग पळया जेजूस. एजेकियल 30 आनी 7 ओळ 20 आनी 4. एजेकियल प्रवादाचें पुस्तक अवस्वर 30 आनी 7 ओळ 20 आनी 4 वास. म्हजो सेवक दावीद तांचो राय जातलो. राय जातलो. तांकां सगळ्यांक एकच गवळी आसतलो. एकच गवळी सगळ्यांक आसतलो. आज संवसारांत गवळी कोणाक म्हणटा आमी? संवसारांत आमी गवळी कोणाक म्हणटा? बीस साईबाक आमी गवळ्यो म्हणटा, गवळीक पत्रे. पूण निजायकी ह्या गवळ्यान जर तर कोणाची वाट दाखोवंक जाय, जेजूची म्हळ्यार खरो गवळी कोण? जेजू. तो मान पळया न्ही. जर एक गवळी ह्या संवसारांत जावं याजाक ह्या पाप साहेब ह्या बी साहेब आनी कोणी गवळी सौम्यासो गवळी जावन जेजूचो संदेश दितात तर मोगाच्या भावा भयणीनो हे भाग आमकां समेस्तांक मेळटा. एका खऱ्या गवळ्याचो संदेश आमी दिवंक जाय. हर एकल्यांनी ह्या खऱ्या गवळ्याचो संदेश, ह्या खऱ्या गवळ्याक सोडून दुसरो संदेश ना. जेजू शिवाय दुसरो संदेश ना. जेजू जावन आसा बरी खबर आनी उरली पुरा बुरी खबर न्ही. देखून संदेश बरो गवळी मात आमकां बरो संदेश दिता. मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 7 ओळ 1 तावन 8 वास. एक पावटी जेरुसालेमांतावन आयिल्ल्या फारिजेवांचो पंगड. कित्याक म्हळ्यार जेजू थंयसर सांगता आमी पुर्वजांच्यो रिवाज्यो पाळला आसा. जो कोण पुर्वजांच्यो रिवाज्यो जेजू येता म्हणसर मात्र मोगाच्या भावा भयणींनो त्यो दिल्ल्यो. पुर्वजांच्यो रिवाज्यो जेजू येता म्हणसर मात्र जेजू आयल्या उपरांत जेजू बाळोक आसतना न्ही जेजून शुभ वार्ता प्रगट करूंक सुरू केलें त्या घडये तावन पुर्वजांच्यो रिवाज्यो ताणें खाण सोडल्यो आनी ताच्या उपरांतल्यांक म्हणजे जेजूची एकच रिवाज जेजू कितें सांगता तें पाळूंक. आतां तेंच आमी आयकुया. वस. आनी शास्त्रा मदले थोडे जेजू भोंवतणी एकठांय जाले. तवळ ताच्या शिसा मदले थोडे बस्ट हातांनी म्हळ्यार हात धुयनासतना जेवतात ते तांणी पळयले. फारिजेव आनी जुदेव सक्कडी आपल्या पुर्वजांच्या रिवाजा प्रमाणे परत्यान हात धुल्ल्या शिवाय जेविनांत. फारिजेव अशें करनाशिल्ले पूण मुखार पेंटेसालाक वचून आयल्या उपरांत नाल्या करीत ते जेविनांत. वय आजकाल तशें जाता गांव संवसारांत नाल्ल्या शिवाय जेविनांत, नाल्ल्या शिवाय भितर येनात. मुखार. आनी ते पाळटात तसल्यो हेर साबार रिवाज्यो आसात. कोपां, मोटक्यो आनी काशाची आयदनां धुवची. तशें जाल्ल्यान फारिजेवांनी आनी शास्त्र्यांनी जेजूक सवाल केले, तुजे शीस पुर्वजांच्यो रिवाज्यो पाळी नासतना
मेळ्या हातांनी जेवतात कित्याक कित्याक जेवतात म्हूण ते फारिजेव विचारताना जेजू कितें म्हणटा पूण तो तांकां जाप दिवन सांगी लागलो जेजून जाप दिवन म्हणलें कपट्यानो कपाट्यानो साहस ते इजाया प्रवाद्यान तुमचे विशान प्रवाद कन म्हणले तुमच्या विशयांत प्रवाद कर म्हणलें ही पर्जा आपल्या वोंटांनी म्हाका होगलाप दिता तरी तांचे काळीज म्हजे तावन जायते पयस आसा मोगाच्या भावा भयणीनो जेजू सांगाता आशिल्ल्यांचें काळीज थोड्यांचें पयस आशिल्लें जायते पयस आशिल्लें देखून जेजू अशें म्हणटा खापाट्यानो म्हणटा सोम्या सवे आसोनी तुमी खापाटपण करतात सोम्या सवे रावोनी खापाटपण तुमच्या भितर भरलां आनी सोम्या तावन पयस वचूंक पळयतात पूण मुखार वच व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें व्यर्थ ताणें म्हजें भजन करचें खंय तरी खंय सरी वसा व्यर्थ जातलें व्यर्थ ताणें म्हजें भजन करचें खरी शिकोवण म्हूण सांगून मनशान केल्ले कायदे ते दितात पळ्यांनी मनशांचे कायदे ते दितात देवान दिल्लो उपादेश तुमी सोड सोडला देवान दिल्लो उपादेश तुमी सोड सोडला आनी मनशान केल्ल्यो रिवाज्यो तुमी धरल्यात पळ्या मनशांच्यो रिवाज्यो पाळले आमी आज जेजूच्या एकवटांत पयस वेता जर जेजूचे उतार तूं पाळलाय तर गरज आसा की कितें सामका रिती रिवाज्यो जाय की देखून मोगाच्या भावा भयणीनो पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 5:2-4 तुमच्या ताब्यान दिल्ल्या तुमचे ताबेन दिल्ल्या देवाच्या हिंडांक सरया तुमच्या ताब्यान दिल्ल्या देवाच्या हिंडांक हांगासर सारकी आमी समजूंक जाय देवाच्या हिंडांक सरया म्हूण हांगासर कोण जेजूच्या एकवटांत आसा तांकां सरया जेजूच्या एकवटांत आशिल्लीं भायर वतात तर तांकां परत जेजू थंय हाडा जर तर जेजूचें उतर आयकना तर सण सोडा कित्याक जेजूचें उतर आयकना तर जेजू थंय रावूंक जायना जेजूचो एकवट आपणावंकय जायना पूण आमी जेजूचें उतर आयकुया आनी जेजूक घट्ट आनीकी आमी धैर्यान जेजूक प्रगट करया सगळा मेळून जेजूक प्रगट करया आनी देवाचे कुशे प्रमाणे ताची जतन घेया देवाची खुशी कितें जाणा जावया आनी ताची जतन आमी घेवया पूण कायद्याच्या बळान न्हय बागार संतोषान मोगाच्या भावा भयणीनो खायदो नाका आमकां संतोषान सोम्याची सेवा संतोषान जेजूक प्रगट करचें संतोषान जेजू सवे रावचें हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 13:20 आनी 20:1 हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 13:20-20:1 वास सासणी कराराच्या रक्ता वरवीं शेळयांच्या श्रेष्ठ गोवळ्याक आमच्या सोम्या जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो तोच समाधानाचो देव आपली खुशी तुमी पाळच्याक सर तरांच्या बरेपणान तुमकां बरो खुशी पाळच्याक ताची खुशी आमी पाळच्याक सर तरांच्या बरेपणान तुमकां बरो सर तरांचें बरेपणान तुमकां बरो जर तूं बरें करताय तुका बरें जातलें मोगाच्या भावा भयणीनो तुजें काळीज नितळ आसा तुका बरेंच जातलें तुजें मन नितळ आसा तुका कितेंच वायट जावचें ना उडास दवरया आमी जेजूचें मन नितळ जेजू नितळ वैगिनी देखून सर राष्ट्रान सगळ्या संवसाराच्या मनशान सर्वेस्पराचें उतर आयका सगळ्या मनशा कुळान देवाचें उतर आयका जेरेमिया प्रवादीचें पुस्तक अवस्वर 30:1 समेस्त लोकांनो देवाचें उतर आयका जेरेमिया प्रवादीचें पुस्तक अवस्वर 30:1 राष्ट्रानो सर्वेस्पराचें उतर आयका पयशिल्ल्या द्वीपा पर्यान ते प्रगट करा सगळें तें देवाचें उतर प्रगट करा आनी म्हणा जाणे इस्रायेलाक शिंपडायलो तो आतां ताका एकठांय करता आनी तो एकठांय करता आमकां आनी कोणी एकठांय करूं शकना मनीस एकठांय करूंक आपले कितें म्हणटात आपलो पंगड म्हणजे आपली सभा आपलो ग्रूप म्हणटा न्ही
तो वाडोवंक आमी पळयता 5 आसले 10, 10 आसले 25, 25 आसले 100 खरा. पूण हांगा तशें न्ही. हांगा 100 म्हणजे सगळो संवसारच देवाचें उतर आयकूंक म्हणटा. आमी देवाचें उतर आयकूंक जाय. त्या दाळा मात्र तुका या म्हाका थाराण आसतलें उडास दवरा. देवाचें उतर आयकल्ल्या वेळार आमकां थाराण आसा. जेखारिया प्रवादीचें पुस्तक आवस्वर 9 ओळ 16. जेखारिया प्रवादीचें पुस्तक आवस्वर 9 ओळ 16 वास. त्या दिसा सर्वेस्पर तांचो देव तांचे तारण करतलो. सर्वेस्पर देव तांचें थाराण करतलो. गवळी आपलो हिंड राखता गवळी आपलो हिंड राखता तशें तो आपले परजेक राखतलो. तो आपल्या परजेक राखतलो म्हणा मोगाच्या भावा भयणो. जर तर आमी ताची परजा म्हूण आमी स्विकार करता खंडीत तो आमकां राखता. आमच्या दुस्मनांक तो कितें म्हणटात धांवडायतलो पूण आमकां ताच्या परजेक सदांकाल ताच्या आसऱ्यांत तो दवरतलो. जुवांचो शुभ वर्तमान आवस्वर 10 ओळ 20 आनी 57, 20 आनी 9 वास. जुवांचो शुभ वर्तमान आवस्वर 10, 20 आनी 57, 20 आनी 9. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात. पळया कोण जेजू म्हणटा जे म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात. हांव तांकां वळखता हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. ते मात्र म्हज्या फाटल्यान येतात. आनी कोणी येनात. कितले सांगल्यार जेजूचे बोकरे शेळयो म्हणून सांगू ना. बोकरे म्हळ्यार उसांबोळ न्ही. बोकरे इल्लो उसांबोळ जाल्यार ते बोकरे जेजूच्या फाटल्यान येतात. तांच्या मदलो एक बोकरो हांव कोणा फाटल्यान आयला. जेजूचो थाळो आयकोन आयला मोगाच्या भावा भयणीनो. आज तुमी हांगा आसली जेजूचो थाळो आयकोन आयला तर कितलो संतोष. येसु नन्न कुरुबारू नानु कुरी मारी. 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 ಮುದ್ದಿಸಿ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಎತ್ತಿ ವೈವರು. ಮುದ್ದಿಸಿ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಎತ್ತಿ ವೈವರು. ಬೇಸರ ಚಿಂತೆಯಲ್ಲಿ ಗೆಳೆಯರಾಗುವರು. ಬೇಸರ ಚಿಂತೆಯಲ್ಲಿ ಗೆಳೆಯರಾಗುವರು. ಯೇಸು ನನ್ನ ಕುರುಬರು ನಾನು ಕುರಿ ಮಾರಿ. ಯೇಸು ನನ್ನ ಕುರುಬರು ನಾನು ಕುರಿ ಮಾರಿ. ಪ್ರಶಾಂತ ನೀರಿಗೆ ನನ್ನ ವೈವರು. ಪ್ರಶಾಂತ ನೀರಿಗೆ ನನ್ನ ವೈವರು. ಹುಲಿ ಸಿಂಹ ಚಿರತೆಯಿಂದ ನನ್ನ ಸಲಹಿ ಕಾಯುವರು. ಯೇಸು ನನ್ನ ಕುರುಬರು ನಾನು ಕುರಿ ಮಾರಿ. ಯೇಸು ನನ್ನ ಕುರುಬರು ನಾನು ಕುರಿ ಮಾರಿ. पळ्या मोगाच्या भावा भयणीनो जेजूचो एक कोट मेळ्ळो अशें बरो गवळी मेळ्ळा अशें आमी जेजू थंय रावचें मेळ्ळा अशें आमकां प्रशांत उदका थंय व्हरता. मनीस विशाल दर्यान वता न्ही विशाल न्हंयत वता त्या उदकाक आशेता. पूण जेजूच्या एकवटार आसली जेजू खंयच्या उदकाक आमी आसूंक जाय. जसे नितळ उदका जरी एक मेरू आशेता ते तसे तुझ्या मोगाक सम्या हावला लेता. जसे नितळ उदका जरी एक मेरू आशेता ते तसे तुझ्या मोगाक सम्या. अशें ताच्या जरीक ते उदक मोगाच्या भावा भयणीनो मनीस हे जुवावन कशें उदकांत बुडोवन स्नान दिलें तेंच मनीस आज धरना आसा. पूण जेजू आयल्या उपरांत तें स्नान रद्द जालें. पवित्र आत्म्याचें स्नान पवित्र आत्म्याचें अभिषेक जालें आनी हेंच अभिषेक आमी जेजू थंय शिकिल्ल्या आनी जेजून हें पवित्र स्नान म्हणजे जेजू थंय पवित्र आत्म्याचें म्हणजे जेजूच्या उतरांचें स्नान जेजूच्या उतरांचें स्नान आमी घेवन आसा. तुमी घेवन आसात गी न्ही जाय की जेजूचें स्नान जावन आसा पवित्र उदकाचें न्ही पवित्र उतरांचें. मनीस पवित्र उदक म्हूण पळयता पूण जेजू थंय आशिल्ल्यानी उदक पळोवचें न्हय बागार
जेजूचे उतर पळोवचें, उतराचें स्नान. आणि उतराचें स्नान घेतले मात्र सर्गीच्या राजांत आसतले. आणि संवसाराचे मनीस उदकान स्नान घेतले मात्र जेजूचे म्हणटले. पूण खरें सत जावन आसा देवाचें उतर घेतली मात्र. देवाचें उतर तुका आनी म्हाका पवित्र स्नान जाता. कित्याक जेजू येवच्या पयलें जुवावन यंस केल्लें वय सर्वेस्परा देवानच ताका सांगिल्लें. पूण जेजू आयल्या उपरांत स्नान उदकाचें गरज ना, खंयचेय नियमाची गरज ना. भागार देवाचें उतरच तुजें म्हजें स्नान. आज ह्या स्नानांत आमी भागीदार जावन आसा. पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 2 ओळ 25. पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 2 ओळ 25. सुकोन गेल्ल्यांक वाट जेजू दिता. तवळ पर्यान वाट सुकोन गेल्ल्या बकऱ्या बरी आसली तुमी. पळय आनी केदोळ मुसर आमी वाट सुकोन गेल्ल्या जेतना जेजूचें उतर आमकां मेळ्ळें आनी जेजूचें उतरान आमी स्नान घेतलें तर तेदोळ पर्यंत आमी सुकोन गेल्ल्या. आनी आता तुमच्या आत्म्याच्या राखण्या आणि गवळ्या ते पाटी आयल्या. तुमच्या आत्म्याच्या राखण्याक आत्मीक राखणो कोण मगाच्या भावा बहिणीनो तर तुवें आनी हांवें कसलें स्नान घे जाय. देवाच्या उतराचें स्नान. आज ह्या स्नानान भितर वसा. देवाचें उतर गाणग्या भितर वसा. दुसरें खंयचेंच नाका. देवाचें उतर. आनी मुखार तवळ पर्यान वाट सुकोन गेल्ल्या बकऱ्या बरी आसली तुमी. हांव वाट सुकोन गेल्लो केदोळ मुसर जेन्ना जेजूचें उतर तें हांवें स्विकार करूंक ना तेदोळ मुसर आतां 4 वर्सां जालीं. ह्या 4 वर्सां पयलें हांव यंस स्नान म्हणून आसलो उदकाचें. पूण जेन्ना देवाचें उतर म्हाका मेळ्ळें त्या घडये म्हजें जिवीत कशें जालें. देवाच्या उतराचें स्नान जालें. आनी आता तुमच्या आत्म्याच्या राखण्या आणि गवळ्या ते पाटी आयल्या. गवळ्या फाटी आयल्या. हांव फाटी आयला. कोणाक फाटी येवंक जाय ती येया. कोणाक की जबरदस्ती ना वत्ताय ना. जर तूं फाटी आयलाय देखून हांवें सांगलें आमी आयकलां न्ही की जेजू वयर सोडूंक येता आसतना कोणाक गेलें खैद्याक आपूण व्हेलें. उडास दवरा खैदी जावन तूं सोम्या थंय आयलोय तर ते भाग तुका म्हाका मगाच्या भावा भयणीनो. एका खैद्याक आज हांवें म्हाका खैदी म्हूण हांवें लेखलां. कित्याक त्या वाटेन हांव चलुल्लो. त्या धर्मसर मात्र ते नियम आशिल्ले म्हाका. पूण आज ते नियम गरज ना. आज जेजूच्या पवित्र उतरांत तें स्नान. देखून धर्मजाची कृत्यां अवस्वर 20 ओळ 20 आनी 8 तावन 30 आनी 1 मुसर वास. धर्मजाची कृत्यां अवस्वर 20 ओळ 20 आनी 8 तावन 30 आनी 1 मुसर. तुमची आणि तुमच्या हिंडाची तुम्ही सत्राय घेया. देवान आपल्या रक्तान मोलाक घेतलेली पवित्र सभा चलोवंक पवित्र आत्म्यान नेमुल्ले गवळी तुम्ही. कशें नेमुल्ले गवळी. पवित्र उदकान. कोणे म्हळें पवित्र उदकान. देवाचें उदक कितें म्हणटा. देवान आपल्या रक्तान मोलाक घेतलेली. देवान आपल्या रक्तान मोलाक घेतलेली आमी पवित्र सभा चलोवंक पवित्र आत्म्यान नेमुल्ले गवळी तुम्ही. पवित्र आत्म्यान नेमलेले गवळी तुम्ही. आज हांगात हांव धैर्यान हांव सांगता या फादर जेरीक नेमला तर पवित्र आत्म्यान मगाच्या भावा भयणीनो कोण तो सकत विरोध उलोवंक. हांगात हांव कितें आमी दिता. जर तर या फादर जेरीन जेजूक सोडून दुसरें कितेंय सांगलें आसा तर हांव या जेजूच्या एकवटांत रावतो ना मगाच्या भावा भयणीनो. आज हांव एकवटांत जेजूच्या इतलो घट आसा. कित्याक म्हळ्यार या फादर जेरीन दिल्लें तें देवाचें उतर पवित्र आत्म्याचें उतर. आनी हांव हांगा येवन 4 वर्सां पळयता कितलो लोक या पवित्र आत्म्यातान भायर गेलो. पूण आमकां देवान घट केले. जेजूच्या उतरांत आमकां दिसान दीस घट केले.
तुम्ही चलतात की म्हूण सांगलें विचारलें जेजून आपल्या शिसांक कोणा लागीं आमी वसोंक सोमया तुजे लागीं आसा सासण जिविताचें कितें उदक न्ही गी कित्याक ह्या मनशाक समजना कित्याक समजना हें म्हाकाय समजना इतलें स्पश्ट जेजू सांगता पवित्र आत्म्याचें उतर जेजूचें उतर आनी मनीस देवाच्या उतराक विरोध वेता ना मोगाच्या भावा भयणीनो आमी जेजूच्या उतरा विरोध वचोंक जायना गेल्यार वचोंक जाता गेल्यार आमकां जिवीत आसचें ना आमी होगडायिल्लें जिवीत खाण गेलां जेजू थंय म्हाका जिवीत मेळ्ळां म्हज्या फाटल्यान जिवीत पळयल्यार हांव खंय आसुल्लो आज हांव खंय आसा आज जेजूच्या एकवटांत आसा तुमी चिंता नाका आनी खंय आसा म्हणून आमी जेजूच्या एकवटांत आसा भाव बांदपणाच्या एकवटांत हे भाग उगडापण अवस्वर 7:17 वळवास उगडापण अवस्वर 7:17 तुमची दुखां हांव पुसून काडटलो म्हणटा जेजू कित्याक सिंहासनार आसलेली शेळी तांचो राखणो जातली तिस तांकां जीव दितल्या उदकाचे जरीसरशी व्हरतली आनी देव तांच्या दोळ्यांतली दुखां पुसून काडटलो परत वास कित्याक सिंहासनार आसलेली शेळी म्हणजे जेजू तांचो राखणो जातली आमचो या तांचो राखणो जातलो तिस तांकां जीव दितल्या उदकाचे जरीसरशी व्हरतली जीव दितल्या उदकाच्या जरीसरशीक जीव खंयचें उदक दिता वळोनेचें उदक जीव दिता की जीव काडटा उडास दवरा पळयात तुमी उदकाच्या वळ्याक वसा तुमचो जीव राखता की जीव चलता तितलें समजना गे आमकां आनी देव तांच्या दोळ्यांतली दुखां पुसून काडटलो तुज्या म्हज्या दोळ्यांतली दुखां देव पुसून काडटलो उडास दवरा कोणी तुका दूख दिता जाल्यार सोम्या मुखार दवर हें कित्याक सांगता म्हळ्यार फादर बाबान जायते फावटी सांगलां न्ही गी म्हजो भरवसो म्हज्या जेजूचेर आज जेजूचेर तुजो भरवसो दवरल्यार तुजी दुखां खंडीत जेजू पुसून काडता म्हज्या दोळ्यांतली दुखां पुरा जेजून पुसून काडल्यात मोगाच्या भावा भयणीनो तें धैर्य आमकां कोणें दिलां जाणात की कालच्या दिसा काल चेडू दिव्याक काल किमो आसुल्लो 10 वरां तावन सांजेर 5 वरां म्हणसर वळवळटलें दुखीन आनी कालच्या दिसा 11 वरार किमो स्टार्ट जालो 2.5 वरार किमो मुक्दलो एक दूख ना कितेंच ना बोटल कशी खाली जाता म्हणलीच कळोवना कित्याक जाणात की मोगाच्या भावा भयणीनो ताचो भावार्थ जेजूच्या उतरांचेर आमी पयलीं सांगलां आमी ताका वयर दवरचें न्ही पूण हाच्या मुखार आमी हर एकल्यानी उगडास दवरी जाय जेजूच्या उतरांचेर कितलें सखत आसा म्हणून भायर तें कांयच दाखयना खंयच्या वेळार ताच्या तोंडार हांसो आसात थंयसर तिन्स नरसंत विचित्र तांकां भोगता सगळीं आसात बॉम्ब मारतात हाय हुय कर बॉम्ब मारता सगळीं वार्डांत आनी ती नर्सांच म्हणटात दुखता लो ना कित्याक लो जमता जोर सोड म्हणटा हें काल नव्यांत एक नर्स फस्ट ताका कितें प्रमोशन म्हणून ल्हान भुरगें आनी ताका हांवें सांगलें 8 किमो हांगा खाण गेल्ल्या पैकी हो किमो जावन आसा बेस्ट म्हणजे बारी बरो कांयच दूख नासतना वेळार 3-3.5 वरांनी मुग्दलो ना तर 8 वरां जातली कुरपा कोणाची ती कोणाचे भरोसो दवरलो आमी कोणें आमची दुखां पुसून काडलीं कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणीनो जायतीं अनवरां म्हजेर आयलीं जायतीं अनवरां ह्या पिड्यांत आयिल्ल्या वेळार जायत्यांनी म्हजें मन विरार केलें हांगा आसल्या वेळार फोना मुखांतर वॉट्सॅपा मुखांतर जाल्यार म्हजो भावार्थ म्हज्या जेजूचेर हांवें अखंड दवरलो लजेक सांगलीं पडलीं पूण म्हाका जेजून जैत दिला आमकां जेजू जैत दिता जेजूच्या उतरांचेर तूं दवरची तर जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 1 वळू 20 आनी 9 तावन 30 आनी 3 सुरवास जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 1 वळू 20 आनी 9 तावन 30 आनी 3 सर
दुसऱ्या दिसा आपणा सरशी येतेल्या जेजूक पळोवन जुवावन म्हळे, हा पळया देवाची शेळी, देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती. संसाराची पाप काढता ती. केवळ देवाची शेळी ती जाऊन असा, जेजू जाऊन असा, ती शेळी मात्र संसाराचे पाप काढता ती. म्हजे उपरांत येता एकलो, तो म्हजे आदी आसलो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रास पयले स्थान घेता म्हूण हांवें म्हणले ते हाचेच विशयान. तो कोण म्हूण हांवूच नेणासलो, तो कोण म्हणून हांव सुनेण असलो म्हणून जुवा म्हणता. पूण ताका इस्रायलाक उगडापो करचे खातीर उदकान स्नान दिवंक हांव आयला. इस्रायलाक उगडापे करच्या खातीर उदकान स्नान दिवंक म्हणून तो आयला. आनी उपरांती साक्ष दिवन तो म्हणालो, उपरांत साक्ष दिवन तो म्हणालो, पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपार सर्गीत हांव देवलोलो, सर्गीत हांव देवलोलो पारव्याच्या रुपार, आनी ताचे वयर रावलोलो हांवें देखलो. ताचे वयर म्हणजे जेजू वयर रावलोलो हांवें देखलो. तो कोण म्हूण हांव नेणासलो, तो कोण म्हणून हांव नेणा आसलो. पूण जाचेर पवित्र आत्मो देवलोलो आनी रावलोलो तूं देखतलोय, देखतलोय. तोच पवित्र आत्म्यान स्नान दिता. तो कितें? तोच पवित्र आत्म्यान, तो पवित्र आत्म्यान स्नान दिता. तो जेजू आयल्या उपरांत पवित्र आत्म्याचे स्नान देखून धैर्यान सांगता. देखून हांव खंयचे पयल्यांचे म्हाका लक्ती करिना. जेजू आयलो तुका म्हाका जिवीत दिवंक देवाच्या उतरान. देवाच्या उतरान जेजून आमकां जिवीत दिलें, न्हय ह्या उदकान. हो एक गुर्त जेजू येवच्या पयले आसलो. जेजू आयल्या उपरांत गुर्ताची गरज ना. जेजूच जाली ती भली. जेजूच देवाची शेळी. जुवांसो शुभ वर्तमान आवस वर्धा वळू 14-15. जुवांसो शुभ वर्तमान आवस वर्धा वळू 14-15 वास. हांव बरो गवळी, हांव बरो गवळी, जसो बाप म्हाका वळखता, जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता, आनी हांव बापाक वळखता, तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात. वळ्यानी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात. देखून आमी सांगचें, म्हजे जेजू म्हणटा म्हजे बोकरे मात्र म्हाका वळखतात. तितलें आसल्यार पुरो. म्हज्या भायर आसले ते म्हाका वळखनात, पूण म्हज्या सांगात आसले म्हाका वळखतात. म्हजे म्हणले ते म्हाका वळखतात. म्हजे म्हणले कितलेय मेळे आसूं दी मोगाच्या भावा भयणीनो, कशेय ते आसूं दीत, पूण ताचे म्हणले खंडीत जेजू अशें येतात. येतात की ना? जेजूची म्हणली एक दीस ना एक दीस जेजू सरशीन ती येवंक जाय. जेजूची न्हय आसली ती जेजू अशी येवंक जायना. आनी जाली किती वळू? म्हज्या बोकऱ्यां पासत हांव म्हजो जीवच दिता. म्हज्या बोकऱ्यां पासत म्हजो जीवच हांव दिता. जेजून जीव दिला की ना? जेजून ताच्या भुरग्यां खातीर जीव दिल्लो मोगाच्या भावा भयणीनो. ताचें रगत ताणें वारयलें कित्या खातीर? ताच्या लोकां खातीर. जेजू म्हणटा म्हजे बोकरे. नाजाल्यार सकाळ सांगत आसले न्ही, सखड बोकरे म्हणून सांगत आसले न्ही. हांगा कित्याक म्हणला? म्हजे बोकरे म्हजे सरसी येतले. बोकरे म्हणटा आसतना तिके सांबाळ न्ही. सांबाळ जाल्यार आमी जेजू सरशी येता आसतना आमी कालती जाता, आमी ल्हान जाता, जेजूच्या सांगाता जियोंक शकता. जुवांसो शुभ वर्तमान आवस वर्धा 20 आनी 7 20 आनी 9 परत वास. थंय वास. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात, म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात, हांव तांकां वळखता, हांव तांकां वळखता, आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात, आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता. हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता. कोण जेजू फाटल्यान येता, जेजूक वळखता, तांकां सासणीक जिवीत आसा. कित्याक जेजून सांगला दिता म्हणून जेजू दिता. आनी ते केदींच नाश जावचे ना. आनी ते केदींच नाश जावचे नात. उडास दवरा. जेजूचें उतर आयकल्ले, जेजू सरशी आयिल्ले केदींच नाश जायनात. जेजूचें उतर सत. जेजून सांगला म्हजे सरशी आयिल्लो केदींच नाश जायना. म्हज्या हातांतले तांकां वोण काडूंक कोणा वरवीं जावचे ना. देखून हांव धैर्यान सांगता, बेश्टेनी तुमी चिंतून पुरो वो कितें वयतलो अशें सांगता. जेजून सांगला देखून आमी सांगता कितें म्हूण? परत वाचती वळ.
हांव तांकां सासणीक जिवीत दितां आ? आनी ते केदींच नाश जावचे नात. आ? म्हज्या हातांतले तांकां वोण काडूंक कोणा वरवीं जावचे ना. पळ्या जेजूच्या हातांत हांव आसां तर पळ्या म्हाका तुमच्या वॉट्सॅपार जावं दी आनी खंयच्यार जावं दी तुमी म्हाका बेश्टाया पळ्या म्हाका एक पटी पयस करून पळया चॅलेंज हांव करतां. कित्याक त्या प्रमाणे आज म्हजे जेजू ते हांव गट आसा मोगाच्या भावा भयणीनो न्ही उतरान मात्र न्ही काळजांत मनांत हांव हट्टी वय रागिश्ट वय पण जेजू मुखार हांव घालतो. जर तर एक जेजूचो सेवक म्हाका बरी देख दिता खलतेपणान हांव रागिश्ट जाल्यार एका घडये भितर हांव ते उतर सोशणिकाय स्विकार करता आनी खेळ्ल्या वरवीं मोगाच्या भावा भयणीनो आज ह्या धैर्यांत हांव आसा देखून आज हांव सांगता ह्या फुडा पळया कोणी म्हज्या जेजूतान म्हाका पयस करूं शकतीत गी तुमकां पयस करूं शकतीत गी जेजूचे उतार स्विकार केल्ल्या कोणाकच कोणी पयस करूंक शकना. जेजू थंय भावार्थ नातिल्ली मात्र जेजूतान पयस वेता शिवाय जेजूचेर भावार्थ आशिल्ली निन्न ನಂಬಿಕೆ ದೇವರ ಮೇಲೆ ಇಡು. ನಿನ್ನ ನಂಬಿಕೆ ಜೀವನ ಇಡೀ ಸಂಪೂರ್ಣ ಭರವಸೆ ನಂಬಿಕೆ ದೇವರ ಮೇಲೆ ಇಡು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತನ ಮೇಲೆ ಇಡು जिविताವನ್ನು ನೀ पडेवी. कित्याक म्हळ्यार कन्नडान सारकें येना कित्याक थोड्यांक हांगा कोंकणी येना म्हणल्या खातीर एक शब्द सांगलो कित्याक जेजू जावन आसा बरो गवळी जेजूचेर भावार्थ दवर. आनी मुखार तांकां म्हजे आदीन केल्लो म्हजो बाप सत्ता प्रास व्हरतो तो व्हरतो आनी बापाच्या हातान तावन तांकां वोण व्हरूंक कोणाच्यानच जावचें ना. कोणाचेर न्ही वोण व्हरूंक जायना. देखून मोगाच्या भावा भयणो तुमी हर एकली जेजू ते घट रावा जेजूचे उतार घट्ट स्विकार करा आनी जेजू ते रावल्ल्या वेळार कोणी तुमकां जेजूतान पयस सोडूंक वचूंक जायना. कित्याक जेजूक तुमी धरला आमी धरला कोणाक सर पदवीधर देवाक म्हणजे जेजूक ताचे एकल्याच पुता जेजूक आमी स्विकार केला. ह्या वरवीं आमकां जिवीत आसा सासणाचें जिवीत बरोवन वमतोंचें जिवीत जेजू मुखांतर आमकां दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.